Page number 4, A8. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माय मोगाचो येवकार दिता तुमकां सगल्यांक ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. सगलीं जाणां आमी मिसान काळजान थान वांटो घेतलो की ना, मागीर देवाची पेखोवणी आमकां मेळटा. जेजू आमकां आपल्या जिवितान भरून आमकां पेखोवणी दिवन आमकां आपल्या सारकीं कोत्ता. कितल्याशे जाणांक देवाचें बरेपण फावो जालेलें आसा, पेखोवणी मेळिल्ली आसा आनी ती सगळीं जाणां देवाक आर्गां दिवंक आवडेतात. तर तुमची सगळीं भावना एकठांय करून आयज आमी ह्या मिसान भाग घेतना प्रोवेस गीत अशें म्हणटा तें आयकोया. पवित्र सोबेच्या दोळ्याळ कोरण्या पासत आपणाकूच समर्पून दिलो तो भाग्योंत लॉरेन्स वो. देखून रक्त साक्षांचें कोश्ट मरण सोंसचें ताका व्हडतें भाग मेळ्ळें आनी संतोशान तो सोम्या जेजू क्रिस्ता सोरशीं चडून गेलो. आयज आमी भाग्योंत लॉरेन्स प्रधान सेवक आनी रक्त साक्षी हाचें फेस्त संभ्रमता. ताच्या जिविताचेर थोडीच नदर मारया. ते दिसूच आमी सिक्स्तस दुसरो हाचें फेस्त संभ्रमलेलें आसा. ताचे 7 हे प्रधान सेवक आसलेले. तांचे मदले 4 घेवन आनी ताका मारून उडयले. तांचे बरोबर लॉरेन्सूय आसलेलो. लॉरेन्साक दूख भोगली कित्याक ताका निवडलो ना म्हणून. पूण पाप साहेबान ताका सांगलें 3 दिसांनी तुकाय तोच भाग मेळटलो आनी तुय आमचे बरोबर सरकार येतलोय. 3 दीस जाता म्हणटच ताका रोमच्या पातशायेन आनी ताचे कोण पळय अधिकारी आसलेले ताका आपोवन हाडलो आनी ताका सांगलें, तुमचे कडेन खूब दोन दौलत आसा न्हय, पयशे आसात, ते सगळे आमकां हाडून दी. ताणें म्हणलें, सायबा हाडटा, म्हाका 3 दीस दी. बरें म्हण लागलें. तो गेलो. ताचे कडेन पळय दुडू आसलेलो तो सगलो ताणें गरिबांक, दुबळ्यांक, अनाथांक, विधवांक सगळ्या जाणांक दिले. आनी तांचे कडेन पळय गरजेच्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आसलेल्यो त्योय विकून तांकां सगळ्या जाणांक दिली. आनी सगळ्या जाणांक तिसरे दिसा व्हडलो जमो ह्या लोकांचो हाडलो आनी म्हणूंक लागलो, हीच आसा आमची 2 दौलत ही गरजेची, तुका आमी तें दिता. ताका आयलो राग. कितें केलें ताणें असो हुकूम दिलो की ताका भाजून मारूंक जाय म्हणून. हे भाशेन ताका मरण दिवंक ताणें येवजिलें. तो ताका एक कायलीर घातलो, उजो सकयल्यान पेटयलो आनी ताका भाजूंक लागले. नागडो केलो आनी थिचोर सगळो लोक पळयतालो. एके सायडीन जाल्या उपरांत ताणें सांगलें, आतां म्हाका दुसरे सायडीन करात आनी खात म्हाका. हे भाशेन ताचें मरण जालें. पूण तो सगलो गोत जेजूक एकवटोन मेलो. कोणा पासत? सगल्या रोमच्या लोकां पासत. आनी ताका लागून आनिकूय लोक अदीक आनी अदीक क्रिस्तांशी आयले. भयणीन आनी भावनो,
जेन्ना आमचेर कितें वायट कोसळटा तेन्ना आमकां तें सोंसूंक नाका. पूण जेजूनच आमकां सांगलां, म्हजो पाटलाव कोत्ता तर जाल्यार तुमचो खुरीस तुमी उबारून म्हज्या फाटल्यान येवचें. आनी आनिकूय जेजू आमकां आयज आपल्या उतरांतल्यान सांगतलो, ताचेर मागीर आमी नियाळ करया. पूण आमचें जिवीत उदीकान उदीक जेजूक एकवटून जिवच्याक जीं पातकां आमकां आडायतात ती कबूल करया आनी देवाचें बोगसणें जोडून घेवया. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे धांपया आनी काळजान थावन म्हणया, हांव पातकी सोर पोदितात देवाक आनी तुमकां म्हज्या म्हजो उणें उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सुद्दां सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पुदेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. आमेन. मोहिमा देवाक उंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सोर पोदेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार कोत्तांव, आमी तुका दिनवासतांव, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती, देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. मागुया. बापा, तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्योंत लॉरेन्स दुर्बल्यांचे सेवेंत विस्वाशी रावन आनी रोगता साक्षांचे कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेंत पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी तांच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. भगवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरें चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, जो थोडें वोमता तो थोडें लवता आनी जो चड वोमता तो चड लवता. आपणें दिवंक थारायलां तें जवण एकल्यान दिवचें. तोंड वांकडें करून वो दिवचो सुटोना म्हूण न्हय, कित्याक जो हास्त्या तोंडान दिता ताचो देव मोग करता. तर तुमकां सगळीं देणी उपोट दिवंक देवाक तांक आसा. तुमकां अशें सदांच फावो तितलेंय मेळ्ळें म्हणटच दयाळ कोडण्यो करूंक तुमकां ओगलें कितेंय आसतलें, कित्याक अशेंय बरयलोलें आसा, भरपूर ताणें वांटलें आनी दुर्बळांक दिलें. ताचें प्रमाणीकपण सासनाक तोखता. जो ओंप्यांक बी आनी ताका पोसोवंक खाण जेवण दिता तो तुमकांय बी दितलो आनी तुमचे प्रमाणीकपणाचें फळ वाडयतलो. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. म्हणया, दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. जो कोण सुरेस्पराची भक्ती करता ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा तो मनीस बागी. तांची संसद प्रितुमेचेर बलिश्ट जायत बेतली, प्रमाणीक मनशाची संसद सुदय. जबाब,
दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हलचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नित्य काळी. जबाब दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. निर्बागाशी खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना. तो आपलें काळीज गोड दवरता. ताका भिरांतूच ना. आखरेक आपल्या दुस्मनाचे गोठान जाल्ले पळोवन तो दादोशी जातलो. जबाब दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. चोडोळ हातांत तो दुर्बल्यांक वांटा. ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाळ. चड आनी चड मान ताका मेळटलो. जबाब दया करता आनी उश्णें दिता तो मनीस बागी. उद्गार सोमी म्हणटा म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. Złama pormone Jezu Chrystacie ślub ortoman. Mój matuka somia. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगता, गोवांचो कोणो जमनीर पडून मरो जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग कोत्ता तो आपलो जीव इबाड कोत्ता. आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो द्वेश कोत्ता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय. आनी जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा कोत्ता जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हांवें हो अणभव एका मासिकाचेर वाचलेलो आसा. एकलो ब्रदर ही आयची वाचपां आयकून ताचो मनोभव बदल्लो. कितें म्हणून ताका आवडलें? जो कोण उश्णें दिता देव ताचो मोग करता. आसत्या तोंडान तो सगळें दिता. ताका लागून देव ताका सगळें बरें पळय तें दिता. हें ताच्या मनान रिगलें. म्हणटूच ताणें कितें केलें? जो ताका वार दिल्लो, कसलो वार दिल्लो? तो कुजनांत सगळी बंदोबस्त करतालो ताच्या वांगड्यांक बरें जेवण दिवपाक आनी हो परामस्तो करतालो तांचो. सद्दां तो वेळा वेळ सगळें थापटीप करतालो. त्या दिसा दनपारचें जेवण जाल्लें सगळें ताणें थापटीप केल्लें आनी वेता आसतना जनेलांतल्यान ताणें पळयलो की कोण एकलो येता. हो जावंक जाय एक जेजुएट. पूण ताका तसो पळोवन तो समजलो की हो खरोच थकलेलो आसा. ताणें कितें केलें? एक जागभर बरें उदक घेतलें, एक ग्लास घेतलो आनी तो दार आशी गेलो. दार धांपलेलें आसलेलें, दनपार जाल्लो. पूण तो
पाद्री आयलो आनी वो ब्रदर थिंचोर पावलो. दार उक्तें केलें आनी फादर वेलकम म्हणून ताका येवकार दिलो आनी उदक दिलें. तो खरोच एकदम म्हणल्यार तूं ताका बरें दिसलें. थोटकलो तो कशे भशेन दार उक्तें जावन तो थिंचोर पावता. ताका उदक दिलें ताणें. म्हणूंक लागलो फादर ये भितर. ताका भितर व्हेलो आनी थिंचोर एक हें आसलेलें धुवपाक तोंड धुवपाक. ताका सांगलें तोंड धुव आनी ताका तुवालो दिलो ताणें. साबूय आसलेलो. सगळें तयार केलें ताणें सोडसोडीत. आनी तो म्हणूंक लागलो फादर आतां जेवणाक पळय तुका कितलें जेवण जाय. म्हणूंक लागलो हांव चड थकलेलो आसा मातसो बसतां तूंच म्हाका थोडें कितें जेवण हाड. ताणें ताका पळयलो चड मोठो नासलेलो तिसलोच हाडलो. तो जाणो जालो कितलें ताका जातलें पळय तें जेवण हाडलें ताका आनी उदक बा दवरलें. आनी इतलें म्हणसर तो पाद्री रडोंक लागलो. रडोन जाल्या उपरांत तो म्हणूंक लागलो पाद्रीन ताका सांगलें म्हाका पयले पाटी हे आमचे संस्थेन कोणें म्हजो हे भाशेन परामर्श केलेलो आसा. हांव खूब वावुरतां दुसऱ्यां पासत पूण केन्नाच असलो अणभव म्हाका घडोंक ना. खरेंच आयज म्हाका हें लागलेलें आसा. आनी तो कितें बरयता ताणें मागीर त्या दिसा सावन हांव दुसऱ्यांचो परामर्श हे भाशेन करूंक लागलो. हांव खूब वावर करतालो पूण टिचर प्रोफेसर व्हडल्यांचो व्हडलें काम पूण दुर्बळांचो करिनासलेलो. ते मेरेन सावन हांव सगळ्या जाणांक तांकां बरें करूंक लागलो. आनी देव म्हाका सुचोवंक लागलो कशे भशेन आनिकूय तांकां बरें करूंक जाता पळय तें. हे भशेन ताचें सवें खूब बरेंपण घडोवंक लागलें. आनी लोक मागीर म्हणूंक लागलो हो फादर सगळोच बदललेलो आसा. वय आयची वाचपां आमकां तेंच सांगता. एक कोणो तो एकलोच उरता पूण जमनीर पडोन तर मरत जाल्यार आनीक ताका कोणसां येतात आनी ही कोणसां आनीक गोठे दितात. वय आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो तेच भाशेन जावं एक बरें उतर जावं एक बरी कोरणी जावं एक बरें काम तें तर आमी जेजू सवें करीत. तें जेजू सवें कशें जाता. जेजू आमचें सवेंत आसा आनी आमी ताका एकवटून असलीं कामां करीत तर आसत्या तोण्यान तो देव आमकां आनिकूय ताचो मोग दिता. आनिकूय देण्यांनी बोदता पयल्या वाचपान सांगलां तें प्रमाणें. आनी हे भाशेन आमी दिवंक लागता आनी दिताना आमकां एक आनंद मेळटा. दुसरीं आमकां म्हणटात म्हणून न्हय देव बरें करूं आनी तुवें बरें केलें म्हणून ना ताका लागून न्हय पूण देण्यानूच जेन्ना आमी दुसऱ्यांक दिता तेन्नाच आमकां एक आनंद मेळटा. कित्याक आमचें सवें देव हें बरेंपण दुसऱ्यांक दिवंक लागता. आनी दिलें म्हणटच आमी एकदम दादोशी जाता आनी ताचें सवें आमी भाग घेता. ताणें आमकां सांगलां जशे भशेन हांव सेवा कोत्तां तेच भशेन तुमी आतां सेवा करूंक लागलेले आसा आनी म्हजो बाप तुमकां इनाम दितलो. इनाम कसलो. शांती सूख समाधान संतोष हें सगळें आमच्या जिवितांत तो अदीक आनी अदीक वाडयतलो. आनी जशें स्वर्गार तशें संवसारांत आमी अणभवतले. आनी हे भाशेन आमचें जिवीत देवा सवें आमी जियेतले आनी सादतले. आमच्या सांतान लॉरेन्स ताणेंनूय हेंच पळयलें आनी हेच भशेन तो जियेतालो. आनी कितलीं जाणां तुमी तेच भशेन करिनात कोत्तात पूण केन्नाच दुसरीं आमकां कितें म्हणटलीं म्हणून करिनाकात. हें पयल्या वाचपान आमकां सांगलां तें देवा पासून आमी थारायलें की ना तें देवाक दिवंक जाय आनी देव आमकां आनीक आनीक दिवंक लागतलो. हें आमच्या मनांत धरया आनी जेजूक आमी सदांच हाजीर जावया. हे भशेन हात जोडया उंटयेन दवरया दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारांत तो आमचे सवें येता. कुडींत मनांत आत्म्यान भरोन येता. सगळें आमचें सवें आसा तितलें ताचें सवें आसा. ताचें सवें आमी तें दवरया सुस्कार भायर सोडटना आनी तो तें सगळें नितळ निर्मळ करून बरें पळय तें अदीक वाडयतलो. वायट आहा तें काडून ताचें बरेंपण आमचें सवें भरून काडटलो.
आनी कितें हाचो परिणाम आमी अदीक आनी अदीक जेजू सारकीं जावंक लागतल्या रोखडींच. ह्या वेळार जाणी हे मिसांत वांटो घेवंक आशेतालीं आनी जांची जी येवजण आसा इंतेसांव आसा ती तांकां सगळ्या जाणांक शांती पावोवंक हे भाशेन आमी जेजूक एकवटोन रावया आनी तो तुमकां सगळ्या जाणांक बरेंपण फावो करतलो, पेकोवणी दितलो आनी आपल्या बरेपणांत भरून काडटलो. जीं कोण आपलो जल्माचो दीस संभ्रमतात तांकांय, जीं कोण आनीक जो तांचे उत्सव आसात ते साजरे करतात तांकांय आमी जेजू सवेन दवरया आनी सगळें बरेपण तांकांय जेजू फावो करतलो. त्या वेळार सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून मागया. कोरोना व्हायरसाक लागून बरें आनी वायट जावंक लागलेलें आसा, पूण अदीक बरें वाडच्याक आमी हे मागणें आतां देवा बापाक करया. सोरपुदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतात ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page number 29, C4. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दौरलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनींत वंपलेल्या गोवांच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्ता साक्षांच्या मरणा वरवीं मोहिमेंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबां पीक दिवंक लागलो. ह्याच मोनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपुदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट कोत्ताय आनी अशें तांचे असोक्तकायेन क्रिस्तां आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र पवित्र पवित्र. दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी साशणीक खरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी बोनाची मोडपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सौम्या. संवसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुजे पोती बाग्योन झुजे बाग्योन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोरपोदेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून आपलें जिवीत आमचे पासत वारयलें आनी तो आमच्या जिवितान पुनर्जीवन जालोलो आसा. आमी सगळे जाण सगळीं जाणां ताचे सांदे. ताका एकवटोन ताणें आमचे सगळें हें मागणें म्हणून सगळीं आमची देसां आसात तीं शांती पावोवची आनी जाणेन आमकां मागण्याची विनंती केलेली आसा तितल्यांकूय सगळें बरेपण फावो करचें म्हणून आतां ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या,
तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दितांक म्हणलें, आनी ह्या वेळार तुमी सगळीं जाणां घरा आसलेल्यांक तो म्हणटा, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवूंक हें मागणें म्हणून ताका आमी आमच्या काळजांत स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 47, D1. आमची मोल्या कोणाक तान लागल्या, आत्मांचो सुको जावन गेला. आमची मोल्या कोणाक तान लागल्या, आत्मांचो सुको जावन गेला. आमचो आत्मा ताणेला, देवाक ताणेला. आमची काळीज ओंत्रेकता, देवाक ओंत्रेकता. गेदोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लॉरेन्साच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड, आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुटसुडीत कर.
गरिबांचे आनी ओनीत भोगतल्यांचे हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी आमच्या हकां पासत कोश्ट मोरून लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान Amen. भयणीनो आनी भावनो ह्या मिसान वांटो घेवन तुमकां सगली कृपा जेजूची मेळिल्ली आसा तुमकां पेकोवणी मेळिल्ली आसा ही पेकोवणी मेवल्या म्हणून आमी देवाक कारगां दीत रावया आनी हे भाशेन आमचें जिवीत सारया जेजू जो आमचें सगळें आसा तो सगळें बरेंपण आमच्या उतरांनी कन्यांनी आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवूंक दिवंक सोदता आमी ताका सहकार करया आनी हो आशिर्वाद घेवन सगल्यांक आमी बरेंपण दाखोवया सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं तुमचे सोवे आनी आसूं. सोर पोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं Amen. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन बरें उतरांनी कन्यांनी चालींतल्यान करूंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Page number 96, F23. Wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja, wocuja Krista shanti, wocuja. Wocuja Krista shanti, wocuja. White